महिना चालू झाला आता आमच्या घरा शिवपाचे आहा माझे तर सुट्टांचे आहा ते शिवंक जाय लाकूड आसा ती घरान घालूंक जाय परत मिरसांग कितें बाजार आमकां पावसाचो पुरमेट करूंक जाय तो करपाक मेळना भुरग्यांचे तर फाल्यां स्कुलां स्टार्ट जातली तांकां सगळें हाडपाक जाय आमकां बुकां हें ते सुद्दां करूंक मेळना ते सरकाराक आमचेर कितें पडलेलेच ना हांगासर आमी तो म्हयनो जालो हांगासर वयर वताक बसता जाल्यार कोणूच आमकां विचारना आता सगळी पावसाची तयारी आसा लाकूड बडी आसा कितें भायर आसलेलें आमकां घरान कालच्यान पावसान स्टार्ट केला जाल्यार सगळे आमचे काल भिजोवन गेले घरा कडेन आमी मिरसांग रोपो लायता त्यो मिरसांग सुद्दां आमचे काल पाड जावन गेल्यो सगळ्यो आमकां कितें ते रोपो कुसोवन गेलो शिपोवंक मेळना मरोन गेले आमचे सगळे संवसाराची वाट लागली घरा कडेन पावसाची सगळी तयारी जाली अजून काय जावना तयारी हांगा येवन बसचें पडटा आमकां बरें बरें टायमूच दिवपाक मेळना आतां सुकोवपाचें सगळें तशेंच आसा मिरसांगेचें सुकोवपाचें काय सुकोवपाक मेळना कित्याक हांगा येवन बसचें पडटा आमकां आता कशें कितें फुडें आतां पळोवपाचें हें केन्ना आमचें सरकार केन्ना आमचें लक्ष दिता पळोवपाक जाय न्हू आतां भुरग्यांची इश्कोलाची तयारी करपाची आसा तांकां टायम दिवपाक मेळना तेंचें सगळें करपाचें आसा तेंवूय बी करपाक मेळना आमची लाकडाची बडी सगळें मिरसांग आरसांग सगळें आमकां शिकोवन वळोवन भरपाची करपाची आमकां आतां गरज आसा पूण आमी ही गरज ही हांगा करता आतां दोंगराक लागून दोंगर आमकां मेळोंक जाय आमचें सगळें चडशें वयर दोंगरा आमच्या घरा कडेन तें वयलें दोंगरा वयलें हाडूंक जाय आनी आमी घरान भरूंक जाय देड वर्सां चोडो आसा ताका सुद्दां हांव सांडून हांगासर येता पोटाक सुद्दां ताका मारून हांगासर येता हांव सारकी खावंक घेवंक सुद्दां ताका हांव सारकी हें दिवंक पावना हांव हे लोकां वांगडा हांगासर बसता फक्त आमचो गांव एक आमकां हे लूद हांव आमकां हांगासर गांवांत नाका म्हूण हांगासर येवन बसता आमी तेन्ना रोप्याची आमची तांदूळ जाले उदक बरें पडना रोप्या आनी कितें हाडटलो करतलो जाल्यार आमकां कांयच करूंक मेळना बाजाराक वतलो बाजार करतलो जाल्यार आमकां कांयच करूंक मेळना तेन्ना आमचे वाचून कोणूच घेयना हांगासर रोपो आतां ऑलरेडी मिरसांगे लोकांच्या बाजारान येयल्यो बाजारान येयल्यो आमचो मेलो रोपो उदकाक मेलो ना येवन येवन मी हांगा बसता हांगा वचून कशें तरी भुरग्यांचें कितें तरी करी म्हटल्यार आतां हे आमकां हाडून लायला सरकारान आनी हांगा बसयलो आतां गिमो चुरणां हाडी काण्णां हाडी कितें काजी हाडटालीं आनी पावसाचो पुरुमेत करी आतां पावसाचो पुरुमेत हांगा बसून करता मिरसांगो हाडटाले आनी सुकयतालीं घरान भरताले आतां पावस तेकलो न्हू The voice for coin.